आज खूप अभिमान दिसता दवल्ले दिकरपाल ह्या भागाचो सरपंच ह्या नात्यान आज म्हज्या दवल्ले दिकरपाल भागाक खूप अभिमानाची गोष्ट तशेंच नावेली मतदारसंघा खातीर आनी तशेंच आमच्या गोंय खातीर ICAI आनी OFA हांचो 2000-2025 हो अकावंट इन गव्हर्निंग बॉडी हाजे खातीर जो असेसमेंट 2022 आनी 2023 जाल्लो आनी ताची कंटिन्यू प्रोसेस जे गव्हर्मेंटाचे वेगळे वेगळे खात्यांनी येवपी पयशाचो बरे तरेन वापर बरे जाल्या खातीर आमकां हो पुरस्कार मेळिल्लो आसा. केंद्रीय मंत्री जे आमचे लॉ मिनिस्टर आसा हांच्या हातान आमकां काल पुरस्कार दिलो. ह्या कार्यक्रमाक सादारण 6000 वेगळे वेगळे प्रतिनिधी 42 देशांतले सादारण 400 प्रतिनिधी हांचे मुखार आमकां पुरस्कार दिलो. आमकां खूब अभिमान दिसता की हो पुरस्कारा खातीर आज आमचें गोंयचें नांव आमी खूब मुखार व्हेल्लें आसा. गोंय सरकारान जो आमचेर विश्वास दवरून तशेंच भोवमानेस्त गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांणी जो आमचेर विश्वास दवरून आमचेर जो विश्वास दवरलो ताचे खातीर तांचे खूब आभारी आसा. तशेंच म्हजे नावेली मतदारसंघाचे म्हजे लाडके आमदार उल्हासभाई तुयेकर तशेंच आमचे राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे आमचे केंद्र मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक आनी तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे आमचे गोवा प्रदेश अध्यक्ष दामू नाईक हांणी जो आमचेर विश्वास दवरलो ताचे खातीर हांव तांचे सगळ्यांचे खूब खूब काळजांतल्यान आभारी आसा. आनी एक लोकांक विश्वास दिता की सरपंच ह्या नात्यान म्हज्या नावेली मतदारसंघा भितर आशिल्ल्या दवल्ले दिकरपाल पंचायतीक सदांच उदरगत खातीर आमी मुखार आसतले. सगळ्यांक देव बरें करूं. आज खूब अभिमानाची गोष्ट जो आमकां ICAI आनी OFA हांचो जो 2024-2025 जो अकाउंटेबिलिटी इन गव्हर्निंग बॉडी हाजे खातीर जो पुरस्कार मेळिल्लो आसा. खूब अभिमानाची गोष्ट म्हज्या दवल्ले दिकरपाल पंचायत क्षेत्रा खातीर, खूब अभिमानाची गोष्ट म्हज्या नावेली मतदारसंघा खातीर, खूब अभिमानाची गोष्ट म्हज्या गोंय राज्या खातीर. जो पुरस्कार जो प्राप्त जाला हो 2022-2023 जो आमकां एसेसमेंट जाल्लो ताजे नंतर जो सरकारी पयशाचो वापर आतां पर्यंत जालो तो सिस्टमॅटीक जाला हाजे खातीर हो पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आसा. हाजे हांव श्रेय म्हज्या फाटल्यान जे पयलीं माजी सरपंच जाले पंच जाले तांकां दिता आनी जे म्हजे बरोबर 11 जे पंच आसात तांकां दिता. आज जे पुरस्कार आमकां जो प्राप्त जाला ह्या कार्यक्रमाक सादारण 6000 प्रतिनिधी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले. 45 देशांतले सादारण 250 प्रतिनिधी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले आनी केंद्र मंत्र्याच्या हस्तुकी लॉ मिनिस्टर हातान आमकां पुरस्कार प्राप्त जाला. आज हांव अभिमानान सांगू शकता की दवल्ले दिकरपाल पंचायत आपल्याली डेव्हलपमेंटाची वाटचाल मोठ्या तरेन मुखार व्हरत आसा. हांव आज खूब आभारी आसा आमचे गोंय राज्याचे भोवमानेस्त मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांणी जो आमचेर विश्वास दवरलो, तशेंच केंद्र मंत्री श्रीपाद भाऊ नाईक, तशेंच राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट तानावडे आनी तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे गोवा प्रदेश अध्यक्ष दामूजी नाईक हांचे आमचेर जो तुमी विश्वास दवरिल्लो आसा. दवल्ले दिकरपाल पंचायत हाजे फुडें अशीच डेव्हलप करत मुखार वतली आनी तुमचो जो सहयोग आसा ताजे खातीर हांव सगळ्याचो आभारी आसा.